हय. आता वोटिंग ऑलरेडी स्टार्ट झालेलं असा. थोडे वोटर्स जे ऑलरेडी वोट करून आले त्यांच्याकडे आम्ही उलोवया. मॅडम तुमचे नाव सांगा. सुविधा पेडणेकर. आम्ही मातशी खूप बेगीन येयल्या कित्याक आम्ही आउट ऑफ गोवा वयता लग्न आसा म्हणून. सो आम्ही जे वोटिंग केला ते सगळ्यांक पयलीं केला. सो बरे कोण काम करता ताका आमी अवश्य वोट दितली आणि वोट दिला. मेन इश्यूज किती आसा आखळे भितर अशें? पहिली गोष्ट म्हणजे पार्किंगचो भयंकर इश्यू आसा आणि आमचे गटर. पहिली गोष्ट म्हणजे आमचो जो मार्केट डे आसा पळय तो सारको ना, कित्याक मार्केट डे कम्प्लिटली चेंज करपाचे गरजेचे आसा. सो हेज्या खातीर खुबश्यो वेगळ्यो वेगळ्यो स्किमी आमकां जाय सांखळींच्यो, आमच्या अजून मेरेन आमच्या बाजारान येवंक ना. सो म्हाका अशें दिसता की जे कोण येतले तेणे हेजे फुडें हे सगळ्या हेंचेर फुडें लक्ष दिवपाचें. ओके, तुम्ही किती बोलू शकता? माझे नाव भिकाजी पेडणेकर. ओके. आमची अपेक्षा आहे की मार्केट आणि हे सगळे व्यवस्थित जावचे, हीच आमची इच्छा आणि कौन्सिलरांनी करपाचें काम. ओके. वोटर सायलेंट आसात खरेंच? हय, वोटर सामके सायलेंट आसा. सामके सायलेंट आसा वोटर. वोटर कांयच विचारून उलोवपाकूच तयार ना. काय रिझन किती आसतले? रिझन काय सांगू शकना. ओके. नो कमेंट्स. नो कमेंट. थँक्यू. तुम्ही पहिला आसतले की आम्ही जे अशें सांगला जाय की आता ऑलरेडी वोटिंग स्टार्ट जाल्लें आसा. वोटर सायलेंट आसा म्हणून आमकां जे आता जे आमकां जे पेडणेकर म्हणजे वोटर्स जे आशिल्ली फॅमिली आशिल्ली तांकां लग्न वचपाक जाय आशिल्लें आणि म्हणून तांचे बेगींतल्या बेगीन वोटिंग करून ते आता आपले काम म्हणटा ते आपलो जे हे आसा हक्क जो आहा तो मतदानाचो तेंच्यांनी पुरो केला आणि ते आता भायर सरले आसा. पूण वोटर सायलेंट आसा. पार्किंग हो इश्यू तेंच्यांनी सांगिल्लो आणि खुबशे मार्केट डे आहा तो एक चेंज करूंक जाय असो तेंका जे इश्यू आसा.